Haven, fully furnished studio apartments at Nehru Coco Beach, North Goa, starting from 62 lakhs, get a short rental up to rupees 20,000, terms and conditions apply. आज आमी सकाळची आमी अशी सदां आमी आसता बसता केन्ना आमी फिशींग वता हांगा टायमपास कसो पूण आयज सकाळचें आमकां सुमार 10 वरांचेर कितें दिसलें एकले भुरगे आमच्या ताणें म्हाका जबरदस्त फोन करून आपयन हाडलो आनी आमी जायते भुरगीं एकठांय जाले पयल्या ती एक बॉडी म्हूण आमकां गमोवन आयली तेन्ना हांवें रोकडो पुलिसाक फोन केलो हांगा सांगपा म्हळ्यार अशें आमच्या गांवांत कोण मिसींग कसो ना आमी वासपूस केली कांयच हांगा मिसींग कसो ना हांगा सदां आमचो सकाळचो सांजचो दनपारचो लोक आसता वेपार रोयता हे तोळे हे एक तोळे वर्सां वर्सांचें उदक काडून लोक आपलो वेपार धंदो करता आनी पोट भरता पूण ते लोकां देखून नदी काल देखून वचो ना आयज सकाळीं ती बॉडी हांगा फ्लोट जाली आमकां दिश्टी पडल्या कितें दुबाव बिबाव कितें अशें दुबाव आमकां कोणाचो कांयच ना आनी हांगा लोकांकूय कोणाचोय दुबाव कांयच ना अजून वेरिफिकेशन कांयच ना डेड बॉडी तिंगा दिसता म्हणून अकॉर्डिंगली आमी आमची टीम घेवन कॉर्डर येयल्या आतां फिश आउट केला विथ द हेल्प ऑफ फायर सर्वीस आतां पळय अजून फुडली इन्क्वायरी कितें मेल फिमेल अशें कितें डिटेल्स बी कितें मेळटा मेल टोटल मेल तो ओके फुडली इन्क्वायरी आतां कळटली फिश आउट वयर काडटा ओके